आयज ह्या रोडाची सारकी गरज आसली, कित्याक आमकां आजूबाजूच्या जात्रेक कंजेस्टेड सगळें जातालें, गाडी आमकां येवपाक वचपाक खूब त्रास जाताले आनी जशें म्हणटात न्हू एका हातीन ताळी वाजना म्हणून, तशेंच आमची दुसरी ताळी आसा ही आमचे आमदार आसा आनी आमकां ते खूब बऱ्या तरेन सपोर्ट करता. भाई आमचो असो सपोर्ट आसचो. तुम्ही पळयता आसतले आजोबाच्या देवळा कडेन वयताना रोड आहा तो खूब नॅरो आहा आनी कितलींशींच वर्सां जालीं त्या रोडाचेर दुर्लक्ष केल्लो, म्हणजे इम्पॉर्टंट नेसेसिटी कशी, कित्याक त्याच रोडांतल्यान बिचारूय ट्युरिस्ट वयताले. आयज आमी हो नाल फोडून रोडाचें काम सुरवात केल्लें आहा. टोटल एस्टिमेटेड कॉस्ट आहा 84 lakhs. ह्यो रोड वायडनींग जातलो आनी खंय खंय बारीक बारीक गटर्स आहा ते आमी ह्या एस्टिमेटान घेतल्यात. सो सद्या हॉट मिक्स जावचें ना, पयलीं रोड वायडनींग करून रोड सारको करून मागीर तेचेर हॉट मिक्स करतले. पूण सद्या रोड वायडनींग आनी रिपेरींग ऑफ रोड हे 84 lakhsचे घेतलेले आसा. मागता सगळ्या केरी गांवच्या ग्रामस्थांक की तेंच्यांनी हांगासर काम करतना कॉन्ट्रॅक्टराक कॉपरेट करपाचें आनी कॉन्ट्रॅक्टरानूय बरे भशेन हें काम करून दिवचें.